Like, subscribe and get notified. Global Romi Lipi Abhiyan has condemned BJP leaders Marvin Godino and Glenn Ticklow for stating that there is no need for a minorities commission in Goa. They called the remarks nonsense and accused the government of ignoring rising atrocities against minorities. The group pointed out that BJP had promised the Minorities Commission in its 2012 election manifesto but has failed to establish it. They also criticized the denial of Romi Konkani in schools, the beef sale ban, and alleged threats from right-wing outfits. GRLA has urged that the Minorities Commission bill tabled by Advocate Carlos Ferreira be listed in the next assembly session. म्हाका दिसता हो स्टेटमेंट जो मोविन गुडिनान केला तो सारको इरेलेवेंट एंड नॉनसेन्सिकल. तेका ए मायनॉरिटीज कमिशन कित्याक घडला तें सुद्दां खबर ना. मायनॉरिटीज कमिशन डिस्ट्रीब्यूट करपाक घेवन कितें फॅसिलिटीज आहा ती कितें हें न्हू तें रेशन कार्डाचें शॉप न्हू तें. मायनॉरिटीज कमिशन घडलेलें 1990 वर्सा एज एन एक्ट सेंट्रल एक्ट तें कित्याक घडलेलें मायनॉरिटीजांचे जायते अन्याय जाता तेचे जायते प्रश्न आहा आनी ते सुटावे करूंक हे मायनॉरिटीज कमिशन तेन्ना 1992 घडलेलें आनीक तेजे वरवीं सगळ्या हाय स्टेटींनी हे मायनॉरिटीज कमिशन आसा बारावन फकत गोंयांत. आनी हो म्हणटा मायनॉरिटीज कमिशन नाका. वो कोण मायनॉरिटीज कमिशन नाका म्हणपाक? ही केम देर ऑन एज अ रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ द बीजेपी मायनॉरिटी कम्युनिटी. म्हाका हाचेर दुबाव पडटा or whether he really is from the minority community. कित्याक तो केन्ना केन्नाय बद्दत रुपान दिश्टी पडटा तेजो अवतार. So we have doubts whether he is really for the aspirations to fulfill the aspirations of the minority community. मायनॉरिटीचो स्पोक्समॅन कोणे केला? खंयच्या मायनॉरिटी कम्युनिटीचो तो स्पोक्समॅन? क्रिस्तांवांचो तर तो न्हूच. कोणाचो स्पोक्समॅन कसो तूं उलयता? आमी जाणात मॉविन गुदीन, रुडॉल्फ, ग्लेन टिक्लो इज ट्रायिंग टू मेक अ कमबॅक, नो चान्सेस. मॉविन गुदिनो नेक्स्ट टाइम वयता घरा पडटलो, ही विल फॉल फ्रॉम वेरेवर ही इज नेक्स्ट इलेक्शनाक. हे सगळें पळय जाता तांचे मदें हे मायनॉरिटी पळय प्रेस कॉन्फरन्स घेता हे फकत टू प्लीज देअर पॉलिटिकल बॉसेस. आमकां कितें उड्याचे कुडके मेळत न्हू ह्याच आशेन. मॉविन इज नो स्पोक्स पर्सन ऑफ एनी मायनॉरिटी. इन द असेंब्ली सीएम 14 फोटी मागता. गेल्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमी दाखयला कितें करून फोटी मागता पळय तो कर्नाटकाचे उलोवन एनईपीचे उलोवन. आतां आमी खंय वचपाचें? It is like we have to go because we are oppressed. The oppressor म्हणटा ना, you are not oppressed. जायते हिंदू मुस्लिम समुदायामध्ये टावट्यो जाल्ले आनी ते त्याच वेळार जाले म्हणून अशें सांगूंक जायना. ते शिस्ताले, पयलींसानूच शिस्ताले. हाका लागून सरकाराक दिसलें मायनॉरिटीज कमिशन हें घडोवन हाडूंक जाय. आनी ते आयले उपरांत इल्ले करून हेर राज्यांनी ते येवंक लागले. गोंयांत अजून ना. ग्लेन टिक्लो सांगता एंटी कन्वर्जन बील जाय गोंयांत, पूण फोर्सान धर्मांतरणां जाता तसली एकूय केस ना. हांचेर तांचेर बोगलाट घातलेले खरे. ते हायकोर्टान ते फोटींग म्हणून पुरावे केले. पूण मायनॉरिटी समुदाय जे गोंयांत आसात आनी हातूंत फकत क्रिस्तांव मुसलमानूच येनात. हिंदू समुदाया भितर जाती काती लागून जो भेदभाव जाता तेवूय मायनॉरिटीन येतात. मान्यताय दिवची म्हणून आनी गोवा स्टेट मायनॉरिटीज कमिशन एस्टॅब्लिश करचें. म्हाका उगड आसा आमी कितले वर्सां आमचे बुरेल ग्रावंडा म्हणून मडगांवां ह्या दुसरे आमचे स्टेटीचे दुसरे जाग्यार हांव आनी अब्दुल मतीन मेळोन आमी दिल्ली वयताले स्टेट थंयचे मायनॉरिटीज नॅशनल मायनॉरिटीज कमिशनाक मेळोन. कित्याक आमकां हांगा मायनॉरिटी कमिशन गोंयांत ना जावन आमकां थंय वचचें पडटा. सो तेका लागून आमकां हांगा मायनॉरिटीज कमिशनाची गरज. आनी तुमी पळयलें आसतलें कितलेशे इश्यूज आमचे जाले ते आतां जे प्रॉब्लम जावपाक लागल्या कम्युनल रायट्साचे
ह्या रिलिजियस जे अटॅक्स जातात हे आमचे फेस्टिवल करूंक दिना ते आतां बिफाचो आतां जो मुद्दो वयर येयलो तो आमकां इटींग हॅबिट्स जे आसात आमचे खावपाचे हेजेर पासून ते येतात आमचे रिलिजियस रायट्स आसात ताजेर येतात ते तर आमी कोणा कडेन वयचे